बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर देव तांकां बेगीनच न्याय दितलो. सान लुकाचो वांजेल 18 वर्सर 8वी वड. Gospel of Saint Luke chapter 18 verse 8. सर्वेस्पर देव मोगाच्या बेगीनच तुमचे मागणे आयकतलो, तुमच्या गरजांनी पावतलो, सर्गोक्तकान तुमचेर आशीर्वाद घालतलो. वय देखून ताणेंच तुमकां आपयलें आनी ह्या आराधनांत तुम्ही वांटो घेवन आसात. दैवीक रेत्री मंदिरांत तुमच्या खातीर विशेश तरान आमी हांगासर ह्या आराधना वेळार आमी मागणी करता. तुमची तेसावां ह्या बोपय सक्रांतच्या पांयान तळा दवरून मोगाचें सांगाता बेळोन हें आराधन आमी करया. गावयान तें गीत देवा बापा आराधन करता. दिंबयेर पडोवन नमस्कार करता. ये 19 ऑन पेज नंबर 29. ये 19 पान नंबर 20 आनी 9. देवा बापा आराधन करता, दिंबीर पडो नमस्कार करता. केरुबांचेर वस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा. Alleluia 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 Alleluia. जेजू सोम्या आराधन करता, तुझे समोर आमी सर पडता. आमच्या काळजांनी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सोडवून दारा आराधन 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 तुका जेजू सोम्या. Alleluia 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 Alleluia. पवित्र आत्म्या आराधन करता, साष्टांग पडोन तुका वंदिता. तेंपलांत आमच्या सदां वस्ती करच्या, पाराक्लितांनी कृपेवंता आराधन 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 तुका पवित्र आत्म्या. Alleluia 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 Alleluia
हालेलुया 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 अर्गान तुका फुकलाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 सर्वेस्पर देव तुमकां बेगीनच जे कितें तुमी मागोन आसात तें तुमकां फावो करतलो म्हणून तो बसयता. सांग लुकाच्या वांजेलांत 18व्या वसरांत 8व्या वळीर गॉस्पल ऑफ लूक चॅप्टर 18 वर्स 8 आनी थंयसर त्या 18व्या अवस्वरांत इन चॅप्टर 18 फ्रॉम वर्स 1 ऑनवर्ड्स स्वामी जेजू आमकां शिकयता आमी कशें मागणें करी जाय गी म्हणून. आनी जेजू म्हणटा धैर्य सुखय नासतना सदांच मागणें करी जाय म्हूण शिकोवच्या खातीर जेजून आपल्या शिसांक एक वोपार सांगली. आनी मोगाच्यान ही वोपार आमी बरी करून जाणाव. एका शारांत एक नितीकर्त आसलो, देवाची बिरां जावं मनशांची परवा जावं ताका नातली. त्याच शारांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे सरशी केदाळ येवन अशें म्हणटाली न्याय कर म्हज्या दुस्मनाक म्हज्या हातांतली म्हाका राखून व्हर. जायतो काळ पर्यंत नितीकर्त तिका कांस हालयना जालो. म्हाका न्हू जेजू ही एक वोपार आपल्या शिसांक तो सांगता. म्हणजे शिस हे दोळस जेजूचो पाटलाव करनासात, जेजूची सुवार्ता आयकल्ल्या पर्यंत ते जिवन आसात सवकास सवकास ते आध्यात्मीक तरान वाडवळ जावन आसा. जशें आमी ह्या करेजमाच्या काळार हे दोळस उपवास प्राचीत मागणें बरें वाचप पवित्र वाचप दान धर्म करणं चड आनी चड आध्यात्मीक तरान वाडवळ आमी जोडून आसा. वय सोम्या जेजून सामका म्हणा जो कोण देवाचें आराधन करूंक आशेतात देव आत्म देखून तांणी सतान आनी आत्म्यान देवाचें आराधन करी जाय. न्ही केवल भायल्या रुपान उपवास प्राचीत मागणें बरें पवित्र वाचप आनी दान धर्म करचें. आमच्या भितर थावन आमच्या आत्म्यांत थावन आमी बदला जाय. भितर थावन तें एक आमचें परिवर्तन जायचें आनी भितर थावन आमी संपूर्ण तरान रुपांतर जायचें. अशें आमी रुपांतर जावन आमी मागा जाय. आनी मागता आसतना कशें मागा जाय म्हूण आमकां समजोवच्या खातीर जेजू एक वोपार दिता, एक दृश्टांत दिता, एक दृश्य आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. एका शारांत एक नितीकर्त आसलो. नितीकर्त म्हळ्यार न्याय करून दिजेत आनी नीत करून दिजय. त्या काळार आयच्या काळार मोगाच्यान अन्याय करतले, जुलूम करतले, वय लगाड करतले, नाश करतले, देसवाड करतले, हेरांचे वयर लुडतले, मोस करून दोगो दितले, जायते जाण आसात. आनी अन्याय सोंसतल्यांक नीत मेळाचें, न्याय मेळाचें देखून आसा कोर्ट कचेरी आमी म्हणटा ज्युडिशियरी इंग्लिशान आमी म्हणटा. वय न्याय करचे संस्थे आसात, नीत करचे संस्थे आसात. थंयसर न्याय करता जजस नितीकर्तांक थंयसर अपॉयंटमेंट केलां, तांकां थंयसर नेम हारला. पूण थोडे फावटी असले संस्थेस अन्याय करतात. तसलो एक नितीकर्त थंयसर आसलो. ते विधव स्त्री कश्ट जाल्ले जिवितान. वय विधव स्त्री म्हळ्यार आतांच्या काळार आनी विशेश जावन पयल्यांच्या काळार चिंतले एक निर्भागपण, एक शिराप तांच्या जिवितान. कित्याक विधव स्त्री म्हळ्यार तिचो घोव सरला. वय जर तर काजर जाल्यात सभार वर्सां तांणी सांगात रावच जाय. ताच्या उपरांत तांकां भुरगीं जावन त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करी जाय. वय तें काजर जावन थोड्याच वर्सान घोव मरण पावलो म्हळ्यार वय त्या स्त्रियेचीच कसली सूख आसा कोण ना म्हणून चिंतून लोक सूख समजतलो आनी विधव्यांक शिरा पडलेली ह्या निर्भागी म्हणून चिंतली. आनी तसल्यांची गत विशेष वय भोव बेजारायची जावन आसतली. देखून पोरण्या तेस्तामेंतांत सर्वेस्पर देवूच आपणाक विधव्यांचो देव, दुबळ्यांचो देव म्हूण आपयता. अनावीम याहवे, अनावीम याहवे म्हळ्यार दुर्बळ्यांचो देव, विधव्यांचो देव, गत आदारणांतल्यांचो अनाथांचो देव तो जावन आसा. देवूच विधव्यांचो इतलो मोग करता. तरी हो निती करता ताणें न्याय करून दिजे आसलो, तो न्याय करून दिना म्हणजे तो एक खोटो मनीस असल्या लागीं विधव स्त्री वचून न्याय करून दी म्हणटा. म्हणजे तिजे आस्त कोणें लुटली आसतली या तिका कोणें घरा वचून येवंक जायनातल्या बरी तिका तिजे वाट आडयतले जावंक बरो. या ती विधव एकसुरी जावन आसा म्हणून तिजेर अत्याचार करूंक, बलात्कार करूंक, लैंगीक तरान तिजें शोशण करूंक प्रयत्न करता आसतले. या तिजें नांव पाड करता आसतले. कितेंय जावन ती न्याय करताले गेल्ल्या वेळार न्याय करता तिका न्याय करून दिचे आसलो तो दिना. पूण ती परतून परतून परातून परातून न्याय मेळच्या बरें करता. आनी स्वामी जेजू म्हणटा जर तर एक खोटो जावन असलो न्याय करता विधव स्त्री परतून परतून परात दिता आसतना ताका पुरो जावन
ह्या ताका एका तराचे बंद पासतावन किरी किरी म्हणटात पळय पिरी पिरी जावन ताणें तिका न्याय करून दिलो जावयेत. पूण सर्वेस्पर देव विधव्यांचो देव, दोबळ्यांचो देव, अनाथांचो देव. पयत पुस्तक म्हणटा दुखेस्त काळजाच्यांक सर्वेस्पर देव लागींच आसा. तर तूं तुज्या जिवितांत दुखेस्त आसाय, अन्याय भोगून आसाय, कश्टांत आसाय, समस्यांत आसाय, तत्वारांत आसाय, तर तूं देवा लागीं मागताय देव तुका न्याय करून दिवचो नागी. आनी स्वामी जेजू म्हणटा खंडीत जावन न्याय करून दितलो. खंडीत जावन आज म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी देव तुका न्याय करून दितलो. देव तुवें मागलेलें तुका तो फावो करतलो, तुजेर आशिर्वाद घालतलो, भरोन उमतोच्या मापान जें कितें तूं मागताय तें तुका दितलो. पूण स्वामी जेजू मोगाच्यान ही वपार अखेर करता आसतना म्हणटा मनशा पूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हणून तुमी चिंतात घी. भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण चिंतात घी. वय मोगाच्यान स्वामी जेजू आशेता म्हजें तें तुजें तें भावार्थ आसा जाय, पात्यणी आसा जाय की देवा लागीं मागलें देव आमकां खंडीत जावन दिता म्हणून आमी पातये जी विस्वास दवरून आमी मागचे. अर्ध्या कोरा भावार्थान न्ही मोगाच्यान वय कसल्या तराचो दुभाव दवरून आमी मागचे न्ही. देखून फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत 4व्या वस्वरांत 6व्या-7व्या वळीर देवाचें उतर अशें म्हणटा. लेटर टू द फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 6 and 7. कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. हरी एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. कसलोच दुबाव करी नाकात. कसलोच तरान धंडळ नाकात. हरी एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. तवळ आमचे जाणवायेन आटापोंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत शाबीत राखतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान एक भयण विधव जावन आसली. हांगासर सबार पावटी आयल्या. दैवीक रेतन मांद्र मुलकी हांगासर सबार पावटी आयल्या. ती बार वर्सां आदीं येतली हांगासर आनी आतां ती तेन्ना येता. तिका शेजारच्यांच्यो जायते समस्या आसली. शेजारची चिंतली ती एकसुरी. तिका काज जावन भुरगें ना घोव सरलो. तिका आसलो इल्लो जागो गोवान सारको वय ताच्याच नांवार करूं ना. तो आपणाच्या नांवार करूंक जायते ती पेसाडटली कश्टतली. आनी तितल्या शेजारच्यांक कळ्ळें. तांणी चिंतलें ही विधव स्त्री ही मरता, एका घोवी ना भुरगीं ना, एका कितें आस्त म्हणून तिका येवची वेची वाटत आडावन तांचो करून घेतलो. न्ही जावन तिच्या घोवाचो जागो. पूण तिच्या घोवाच्या नांवार नासलो, घोवाच्या बापायच्या नांवार आसलो. आनी तो तिणें नांवार करून घेवंक जायत्या जाग्यार वचचें पडलें. जायते सरकारी दाखले ते रेकॉर्ड्स करचे पडलें. तहसीलदार लागीं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर लागीं, वय पुलीस स्टेशनाक आनी पंचायताक, जायते कोर्टाक, कचेरीक अफिदावीत करूंक कितलें नासाचें पडलें म्हणून ना. आनी त्या वेळार मोगाच्यान दैवीक रितीन मंदिराक येवन ती मागतली. आनी हांगासर ती म्हणटा तिका मेळ्ळें तें धैर्य. जेजून तिका सांगलें धैर्य सुखय नासतना खळ नासतना सर्गींची दारां बोडोवन तुवें मागासय. आनी तिणें तशेंच मागलें. देवाचेर पातयेनी दवरली. ती म्हणटा सगळे तिचे विरोध जाले. पंचायताचे ते सरकारी अधिकारी सयत तिचे विरोध आसले. तहसीलदारी तिचो विरोध आसलो. डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर तिचे विरोध जालो म्हणटा ती. जायते सरकारी अधिकारी केवल भ्रश्टाचारान भरलेले लोन्स विचारतले. हेरांक तांणी न्याय करून दिलो. तिका न्याय करच्या बदलाक अन्याय केलो. पूण मोगाच्यान तिणें तिचो भावार्थ जाणूं ना. ती म्हणटा केदाळ येवन बोपय सक्रामेंता मुखार तिचो वेळ करतलो. केदाळ येवन तिणें दैवीक रितीन मंदिरांत रेतेर केली. आनी देवान तिका स्पश्टपणान सांगलें जावन आसा भिये नाका, घाबर नाका, हांव आसा तुज्या सांगता. हांव तुजो सर्वेस्पर देव. हांव तुका म्हज्या उजव्या हातांत उखलून धरता. वय हांव तुका जैत लाभयतां. वय ह्या जेजूच्या उतरांचेर, देवाच्या उतरांचेर ती फातेली. देखून मोगाच्यान सवकास ती म्हणटा वय सवकास देवान तिका न्याय करून दिलो. वय मत बदलीची डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरची आनी ते रेव्हेन्यू ऑफिसर्स आसा तांची, पंचायताची आनी वय शेजारच्यांची सवकास मत वाडयली. कित्याक तांकां कळ्ळें ते अन्याय करनासात तांचेरच केस पडटली. तांचेरच कोर्टांत हांव सरकारांत हांव दबाव पडटलो म्हणटा भियान. उपरांत तिका घरा वचोंक घेवंक तांणी केवल बारीक वाट करून दिली. पूण ती चुचली. उपरांत तिका सारको रस्तोच मेळ्ळो मात न्ही. उपरांत तिका तिच्या जाग्यार तिचो जागो शेजारच्यांच्या जागांत आसा म्हण कळ्ळें. तो शेजारच्यांचो जागो सयत तिका मेळाशें सरकारी अधिकारीच येवन तिका तो जागो मेळाशें करतात. आनी सगळे धाकले तिच्या घोवाच्या नांवार जावन ते उपरांत तिच्या नांवार जाले. आज ती म्हणटा आज सुशेगाची न्हीद हांव न्हिदता मात न्ही.
देवान म्हाका ताच्या हाजरपणाचो संतोष दिला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जे कोण खळनासतना मागतात मोगाच्या तांचे आशिर्वादां पळया. इसाया प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता 30 वचनांत 30 आणि 1 Isaiah chapter 40 verse 31. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बोळ मेळटलें. गरोडा बरी तांकां पाकाटे पडटले. ते धांवतलीं पूण थकची नात, ती चलतलीं पूण ती धमची नात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या न्हू खळनासतना मागचें म्हळ्यार हट दर मागचें न्ही. हट दर मागचें म्हळ्यार जें कितें मागता तेंच म्हाका मेळाचें म्हण हांवें मागचें. देवाची खुशी थोडे फावटी मोगाचें न्हू हांवें मागलें म्हाकाच म्हज्या आपायाक म्हज्या रिस्केक म्हज्या नासा कारण जाता जाल्यार देव थोडे फावटी मोगाचें न्हू कोणेंय मागलें जाल्यार वय आमालाची वस्त सोरो या कितेंय मागलें जाल्यार देव दिवचो ना कितें तुज्या पाडावाक. पूण जर तर तूं मागताय पवित्र आत्म्या, देव पवित्र आत्मा दिता मात न्ही ताच्या सांगा तो सक्कट संगती दिता. आनी तूं खळनासतना मागताय, खळनासतना पवित्र पुस्तक वाचताय, रेतेरी घेताय, देविकलो रेत्र मंदिराच्या आराधनांत मेसाच्या बलिदानांत वांटो घेताय, हांगाच्या सर्मांव आयकताय, तेन्ना तुका कितें जातलें? सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यांक नवें बळ मेळटलें. गरुडा बरी. गरुड म्हळ्यार मोगाच्यान आसल्या सुकण्यां पैकी भोव व्हड सुकणें. ताचे पाकाटे भोव विस्तार आसता, ताच्या पाकाट्यान व्हड बोळ आसता, ताच्या बोन्सींत ती बोळ आसता, ताच्या पांयांत नाक्षांत बोळ आसता. व्हडले सयत एक वासरू या व्हडलो एक पाडको सयत ते उखलूंक शकता. आनी आकाशार व्हरन ताका खंय जाय थंयसर व्हरन आपल्या कुटुंबा सांगता म्हणजे आपल्या इतर सुकण्यां सांगता तें खावंक तो शकता. म्हणजे तितले बोळ मागणे करतल्या घेता. देखून म्हाका भोव पयस सक्रमेताचेर आमी दिश्ट घालया. हम्या लागीं आमी मागया, सोम्या जें कितें हांव मागतां तेंच म्हाका मेळाचें म्हण हट धरन न्ही. बगार तुजेर पातयेवन तुजे लागीं मागता आसतना जें कितें म्हाका बऱ्यांतलें बरें तें म्हाका दितलोय मात न्ही. दिता आसतना भरोन उमतोच्या मापान दितलो म्हळ्यार भावार्थान आनी विस्वासान मागोवंक म्हाका शिकय. जेजू लागीं आमी म्हणया, जेजू तूं म्हाका मागोवंक शिकय. म्हज्या सोमिया, म्हज्या धनिया, म्हाका तूं मागोवंक शिकय. म्हज्या सोमिया, म्हज्या धनिया, म्हाका तूं मागोवंक शिकय. म्हज्या सोमिया, म्हज्या धनिया, म्हाका तूं मागोवंक शिकय. सोमिया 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 लागीं आमी आडदोस मागया, विनंती करया, रिक्वेस्ट करया. जेजू मागोवंक शिकय जशें तुवें गेत्सेमानी म्हळ्यार दिंबयेर पडोन दुखां गळोन रक्ताचो घाम घाम येवन तुवें मागलें. आमकांय तूं मागोवंक शिकय. सोमिया मागोवंक शिकय. जिनिये निरासाताना रीते पोंते बगताना सोमिया मागोवंक शिकय. खंती दुकान बुडताना दुबाव म्हाका दोस्ताना सोमिया मागोवंक शिकय. राग म्हाका येताना धैर्य म्हजें सुकताना सोमिया मागोवंक शिकय. सुखी धाडती भोगताना विश्वास तो धंडळताना सोमिया मागोवंक शिकय. दोन्ही हात वयर करून मागया. सोमिया मागोवंक शिकय. जेजू तुका शिकयता मागोवंक. सोमिया मागोवंक शिकय. सगळ्या मनशाकुळा खातीर माग. सोमिया मागोवंक शिकय. गरजेवंता बसो तूं, पिडेस्ता बसो तूं, निराश जाल्ल्या बसो तूं. सोमिया मागोवंक शिकय. मोगाच्यान आमी मागया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरता ताचे सांगता आमी संतोष पावता आनी तांच्या गरजां बसत विशेश तरान आमी मागता. व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हण आमी तुमकां म्हणटा. देव तुमचे विस्नार आशिर्वाद घालून जिविताचें देणें बरें करून गळसून वर्तो फुडार आसा करून देव तुमकां फोव करून दी. अँड्रिया सुसान कार्डोजा ब्रह्मावर, बेला फेर्नांडीस बँड्रा ईस्ट, ग्लॅडिस फेर्नांडीस Anthony Corda, Mira Road, 77th birthday,
लिना मेनेजेस कटेल तशेंच काजराचो दीस आचरितल्यांक आमी अभिनंदन पठयता आनी तुमी कितेंय बरें कार्य करना आसा तुमकां आमी बरें मागता देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता दैवीक चरित्र मंदिराद्वारे तांच्या जिवितांत जायतीं अजापां विजमितांनी असर्यां जाल्यान जेसूच्या भोवपयत काळजाच्या मनाक जायतीं आशिर्वाद आनी बेसांवां जोडलेल्या पासत तांणी आनी ताच्या कुटुंबाच्यांनी लिना फेर्नांडीस देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता रोशेल डिसोजा देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता ताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा पासत तशेंच लेस्ली क्रास्ता मँगलोर वय मरणांतीक पिडेंत कश्टातल्या कुटुंबाचो सांदो बरो जाल्ल्या पासत मागणें देवान आयकून भुरग्यांचे देणे वेळार देवान फोव केल्ल्या पासत वय भुरगें रिस्केर आसलें मरचेर आसलें पूण तें भुरगें वांसल्ल्या पासत कातीची एलर्जी गूण जाल्ल्या पासत पांयां पंदा आसले खिळे नपयस जाल्ल्या पासत परगांव वचोंक तें विदेशां वचोंक युरोपा वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत थंयसर एक परमनंट विजा जाल्ल्या पासत एक परमनंट काम जाल्ल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन जाल्ल्या पासत दुबयतावन कुवेतावन सावदी अरेबियातावन आनी तशेंच मस्करतावन देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात वय एक नवें फ्लॅट काणयूंक आसलें तें काण घेवंक देवान फोव केल्ल्या पासत काजार जावंक ओपनांतलें काजार जावंक ओपल्या उपरांत एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी काजाराची तयाराय बऱ्या तरान जावन आसा देखून पुताक ही सैरीक जावंक जायते वर्सां जावन राखून रावलें आतां देवान एक बरी सैरीक फोव केल्ल्या पासत वय वायट सवयांक वळख जाल्ल्या भुरग्यांक देवान तांची मोतूच वाडावन दैवीक चरित्राच्या आराधनाद्वारे आनी मिसाच्या बलिदानाद्वारे वय घरांत शांती समाधान राहस केल्ल्या पासत भुरगीं बऱ्या तरान शिकून परिक्षेक वय बऱ्या तरान बरोवन आसा देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसात आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया अर्घ आनी होगलाप तुका सम्या जेजू मोगाच्यान विविध त्या सांग खातीर मागोवंक आमकां उलो दिला मेल्विन कॅस्टेलिनो तशेंच हेलेन कॅस्टेलिनो कॅरल आनी कॅल्विन कॅस्टेलिनो दुबयतावन तांच्या विशयीच त्या सांग पासत मागोवंक उलो दिला स्टेफानिया म्हणली भयण कॅन्सर पिडेंत कश्ट जाता तिणें संपूर्ण तरान बरें जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला शारन आनी शॉन आनी तशेंच ॲरन आनी परिक्षेंत बरेंकन बरोवच्या खातीर दाव्याची परिक्षा तशेंच PUCच्या परिक्षेच्या भुरग्यां पासत मागोवंक उलो दिला आमी विशेश तरान मागया आमच्या पापसाहेब बरो जावच्या खातीर आमी खालतेपणान मागया जेन रेबलोच्या विशेश त्या सांग पासत मागया वेरोनिका तिका बरी भलायकी मेळच्या पासत तशेंच मर्विन पिंटो आनी कुटुंब थंयसर मालवानी चर्च मालाड मुंबय हांच्या त्या सांग खातीर मागया क्लेमेंट मारियो डिसोजा इस्रायल ताका बरी भलायकी आनी संरक्षण मेळच्या पासत कॅन्सर पिडेस्त आनी गूण जावच्या पासत सर्जरी जावची आसा ती सर्जरी वेळार जावंक आनी एकल्यान मागोवंक उलो दिला सर्जरी नासतनाच पिडा गूण जावच्या पासत सहर कश्ट जातल्या पासत सहर अनवरांत आसल्या पासत मागया युक्रेन आनी रशिया मदें तें झूज बेगीनच रावच्या पासत आमी मागया सगळ्या मनशा कडल्यान पातक रडोवन ह्या करेजमाच्या काळार देवा लागीं पाटी येवच्या पासत आमी सांगाता मेळोन आमी मागया सोमिया म्हाका मागोवंक शिकय म्हण दोनी हात वयर करन आमी परतून एक फावटी म्हणया सोमिया म्हाका मागोवंक शिकय सोमिया मागोवंक शिकय सोमिया मागोवंक शिकय सोमिया मागोवंक शिकय सोमिया मागोवंक शिकय मरण पावल्या समेस्त आमच्या पुर्वजांच्या आत्मे साल्वार जावच्या पासत भक्तीपणान आमी मागया देवादीन पॅट्रीक आनी जॉन डिसोजा मुलकी JB सल्डाना आनी क्रिस्टीन सल्डाना मार्टिन डायस बाईंदोरू फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी लीना मार्टिस बनवेंचर लोबो सिद्धकट्टे कुटुंबांत मरण पावल्या समेत तांच्या आत्म्या उडास करता ट्रेवर पिंटो फिलोमिना नाझरेत बाईंदोरू डेनिस लोबो ॲलिस डिमेल्लो 10th मंथ्स मायन मास 10व्या म्हयन्याचो उगडास लीना सिक्वेरा नेल्सन कार्डोजा जुलियाना आनी अँटनी लोबो गॅब्रियल आनी अँटोनेटा फेर्नांडीस सर गतदानांतल्या अनाथ आत्म्याचो आमी उडास करया आनी सांगाता मेळोन मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस्त भारतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन आमी दिंबीर पडोवन मोगाच्या विशयी जावन परीक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत काम नातल्या पासत भुरग्यांचे देणे नातल्या पासत विशेश कश्ट अनवरांत आसल्या पासत वय ताल्लोर म्हळ्या गांवांत वय जायते पयशांचे आर्थीक अडचणी सुरू जाल्या जायते पयशे करोडांनी ताणें होगडायल्यात देखून जीव घात करूंक आशेता
एकलो व्यापारीस्त ताणें जीवघात करीन अशें देवान ताका नवो बरवोच दिचें भवार्थान आनी विस्वासान आमी मागया आनी समयाक आमी म्हणया दोनी हात वयर करून समया म्हाका मागोवंक शिकय आनी अशें समयाचे आशिर्वाद आमी जोड घेवया. सोमिया मागोवंक शिकय, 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 सोमिया मागोवंक शिकय. भोव मोगाच्यान तुमकां समेस्तांक हे बरो वर्तो दीस हांव मागतां. फुडें आसतोरा करेजमाच्या काळार एक विशेश रेतेर करून तुमकां अवकाश ब्रेस्तारा दिसा सांजेर 20 तारखेतावन 20 आनी 3 तारखे पर्यंत विशेश तरान करेजमाच्या काळाची आंतरीक बरी भलायकीची सुडका सोडवणेची आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाची रेतेर आसा. ह्या रेतेरेन तुमी वांटो घेया. ब्रेस्तारा दीस सांजेर येया. शुक्रार शनिवार आयतारा दनपारां एका वरा जेवण जातस तुमी पाटी वशेत बंबयतावन या गोंयांतावन या बँगलोरतावन खंयच्याय गांवांतावन येवंक तुमकां सलीस आसा. मुल्की रेल्वे स्टेशन हांगातावन केवल 2 किलोमीटर मात्र आसा आनी मुल्की एक्सप्रेस बस स्टँड केवल 1 किलोमीटर आसा आनी एअरपोर्टांतावन येवचें जाल्यार चड पयस ना. मोगाच्यान सांगाता मेळोन आमी रेतेर करया, पातळ करया, जिणी बदलया, आत्म्यांत थावन मोगाच्यान देवाचें आराधन करया. तुमकां समेस्तांक बरो वर्तो करेजमाचो काळ हांव मागतां. 2 म्हयन्या पयले ऑगस्टाच्या 4 तारखेर एक राती म्हाका अर्द्यान दूख जायली. त्याला हांवें कोणा सांगून म्हजो पूत आहलो म्हजे वाटू तो ते एज्युकेशन करना आहलो आनी सगळे रात म्हाका दूख येनाहलो जाल्यार हांव हॉस्पिटलाक वचूना. तिसरे दिसा म्हजो एकलो फ्रेंड इनवॉल्व जाल्लो तो म्हजे वाटू केदाळे इगर्जी घेता ते दुबयची इगर्जी घेता. ताणें म्हणलें इगर्जेक आयलो तो इनवॉल्व ऑन बोर्ड ती जाल्यार तो म्हणलो म्हाका आतांत आमी हॉस्पिटलाक वचून चॅकअपाक या म्हणून. तेंचे नांवार एक रशीद हॉस्पिटल म्हणून आसा थंय हांव गेल्ल्या वेळार म्हाका म्हणालें ECG चॅकअप कर. ECG चॅकअप करतना वेरिएशन आसलें देखून ताणें म्हणलें म्हणजे ब्लड रिपोर्ट काडचें म्हणून. ब्लड रिपोर्ट काडटना तेंचे डॉक्टर आजाप पावले कितें म्हणून सांगल्यार एका मनशाचे 8 भितर ब्लड चॅकअप करतना ट्रुबोनिन म्हणून आसा ते लेस दॅन 14 आसाचे. म्हज्या बॉडीन 63 आहलें. तो म्हणटा तूं पेशंट कशें आसा आतां हांगा रावलाय तुका साध्य ना तूं सोलोवंक साध्य ना ये हांगा आनी हालूंक साध्य ना तुका ये म्हणून म्हाका बेड्डार घाले आनी म्हाका पुरा ताचे दुसरे परत तांचे BPचे ते हें पुरा म्हाका मशीन लागयलें. तो रिपोर्ट हांवें त्या वेळार तेणें तो रिपोर्ट म्हज्या पुतान काडून म्हज्या दुवेक ते म्हाका फादर मुलार्सान सेकंड इयर MBBS करना आसा ताका धाडलें. ताणें सिनियर म्हणलें तो एक स्टेप काडूंक साध्यत ना वो कशें तें आसा म्हणून साध्यत ना तो मूव जावन वचो तेंत रावाचे पळय डॉक्टराकडे पळया म्हणून. रातीक डॉक्टर आयले ते म्हणाले म्हाका हांगा ताणूं डिस्चार्ज करूं साध्य ना आनी तुका आतां एमर्जन्सी राती जायचे म्हणून. हांवें म्हळ्यार खंयचीय जाल्यार हांव तुका हांगा करूंक हांव साध्यत ना हांव पाटी येता हांव इंडियाक येता कितें म्हळ्यार इंडियांत तूं हांवें करचें म्हणून. डॉक्टर म्हळ्यार इम्पॉसिबल साध्यत ना तुका ह्या बेड्डात हालो साध्य ना म्हणून. कशें हें केल्यार तो डॉक्टर आयकूंक साध्य ना म्हणलो. मागीर रातीक 1 वरा रातीक म्हज्या फ्रेंडाक आपोवन हांवें सांगलें जायना सायबा म्हाका हांगा आतां डिस्चार्ज कर कितें म्हळ्यार हांगाचे डॉक्टर म्हाका पाती ना हांव इंडिया येता म्हणून. हांगा गांवांत ती गडबड जाली. सकाळीं जाताना राती जाताना म्हजे बायलांनी मागण्यार आयली. हांगा फादर अब्रामाक फोन केले त्या वेळा ताणें म्हळें मागता म्हणून सांगलें आनी सगळी रात 1 वर रातीक म्हाका स्पेशल जावन म्हाका एक म्हजे पुरो फॉर्मा प्रसायन दितो काडून म्हाका डिस्चार्ज दिले. इमिडिएट घरा आयलो. दुसरे दीस सकाळीं फ्लायटार आयलो. फ्लायटार म्हाका कांय जावना तोंदर ना. हांगा आयिल्लें मागीर सकाळीं म्हाका एम्बुलन्स हाडिची की म्हणून चिंतलें म्हाका एअरपोर्टार नाका म्हणलें. थंय सीदो डॉक्टरशें येयलो. डॉक्टर चॅकअप करता म्हणलो. तो म्हणलो हांगाचे पद्मनाभ कामत कार्डिओलॉजिस्ट म्हणलो
तुका हांगा प्रॉब्लेम दिसता रातींच एडमीट जावं रातींच एडमीट जालें KMC एडमीट जालें आनी म्हणलो ब्लॉकेज आसा बरो सकाळीं करता तशें एन्जिओग्राफी करून सकाळीं म्हाका एन्जिओ करतना तो डॉक्टर म्हाका म्हणटा तो मिराकल एक्की बी ब्लॉक ना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. ब्लॉकूच ना कितें तो म्हाका ना ब्लॉक ना काही जावं ना तुका तशें कांय ना म्हाका ताजब दिसता म्हणलो मागीर दुसरे दीस म्हाका एन्जिओ प्रकरण मागीर म्हणलो इल्लें मायल्ड एक्चुअली कितें जाल्यार प्रॉब्लेम आसूंक जाल्यार मेडिसीन स्टार्ट कर 1 वर्स मेडिसीन काड घेवचें म्हणलो मागीर दुसरे दीस म्हाका 2 दीस मागीर डिस्चार्ज दिलें ताच्या मागीर सीदा हांगा आयलो सीदा डिवाइन मर्सी हांगा आयलो हांगा येवन फादर अब्राहम म्हाका सक्रामेंत अभ्यासा मुखार म्हाका माथ्यारात दवरून मागलें आनी म्हळ्यार म्हाका दुबय अर्जंट वचपाचें कितें म्हळ्यार म्हणजे बिजनेसाचें प्रॉब्लेम म्हाका अशें जालें आतां ते बिजनेसाचे प्रॉब्लेम आसा ते फाटीं येता म्हणून सांगलें देखून वच येत म्हणलो म्हाका हांवें म्हळ्यार येता म्हणून सांगलें म्हज्या नशिबाक 7 म्हयने येता न्हू ते व्हडले बिजनेस हात गेल्लें सबन इंडियाचे 500 करोडाचे बिजनेस ते 6 म्हयन्यांत हांव इकोवंक प्रयत्न करतलो जावना फादर अब्राहम म्हळ्यार एक खंडीत सेल जाता म्हणून गेल्ल्या 2 दिसान ते सेल जावन गेलें इल्लें लुकसाण जाली जाल्यार म्हाका सेल जावलें देवाक हांव वार्ग दिता तें सेल जालें ताच्या मागीर म्हज्या पुताक थंय तो एज्युकेशन करना आवलो 4 वर्सां ताका थंय तो बरें शिकपकार तो टॉपर जाल्ल्यान ताका गोल्डन विजा मेळ्ळी देवाक अर्ग दिता तशें फाटीं हांगा येयलो ते डिवाइन मर्सींत 4 दिसांची रीत ताणें केली सुमार कडेन ताणें CV घाल्ली ताका दुबयंत ताका काम मेळ्ळें नाशा आहली ताका देवाक अर्ग म्हणटा ताका रितीर जावन भायर येताना हांगा ताका मॅसेज आयली ताणें शिकिल्ल्या इस्कॉलांत ताका एसिस्टंट लेक्चरर पोजिशन जावन देवाक हांव अर्ग दिता Praise the Lord. Thank you, Jesus. गीत नंबर A14 A14 संतोषाची मेठां काढून खालतेपणी कृपा जोड सोम्या समोर येता ताची कृत्यां मोती ताटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्गां दिता सर्वेस por देवांसो रचणार सर्गासो स्रासो एका उतरान ताच्या संसारची जालो आपल्या सारक्या ताणे मनशा रुपीत केलो देखू निजाय की बापय तो सर्वांसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. अधिक मोगाचे न्हू आज सिरिल जेरुसलेमाचो या वर्त्या सांताचो भाग्यवंताचो आमी उडास करता. 315 इस्वेंत तो जल्मालो 386 इस्वेंत 386 इस्वेंत तो मरण पावलो. तो जेरुसलेमांत जल्मालो भक्तीपणांत ल्हान व्हड जालो देखून ल्हानपणांत थावनच विशेष तरान उपवास प्राचित मागणे आनी देव भक्तीपणांत तो जियेलो. देवान ताका वेंचून काडलो दियोकन जावंक उपरांत याजक जावंक आनी ताच्या उपरांत बेस्प सयत जालो. आमी चिंता भाग्यवंत म्हळ्यार तांकां कसलेच कश्ट या संकश्ट नातरले म्हणून. पूण ह्या जेरुसलेमाच्या सिरिलाक जायते कश्ट आसले जायते विरोधी आसले पूण तांचे सर्वांचेर तो देवाच्या कृपेन जैत व्हरता आनी ताका घडी पार्सयत करता. जायते तरान कश्ट दितात पूण ताच्या भावार्थान थीर रावता. एक भाग्यवंत जिणी जियोन आज आमकां तो भाग्यवंतपणाच्या जिणयेक आदर्श जावन आसा. ह्या करेस्माच्या काळार आमी घेतलेलो तो निर्धार उपवास करूंक आनी प्राचीत करूंक मागणें करूंक आनी पवित्र वाचप वाचूंक आनी दान धर्म करूंक ह्या आमच्या निर्धारांत वयत दृढ रावंक सांत सिरिलाचें जिवीत आमकां एक कृपेचें हातेर जावं दी. हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना एक घडीभर आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया. करेजमाच्या सुरवेर तावन आमी धरलेले निर्धार आमी सारके पाळल्यात की सतान आनी आत्म्यान देवाचें आराधन केलां की
तर आमी सुकल्या तर देवा कडचें बक्षणे मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं बदकां गेल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगेवन सदांच ओंकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत कर सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोम्या काकूत प्रार्थोया सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा तुझ्या पवित्र सभेक सदां काळ तुझ्या काकुतीन सांबाळ मनीस इतलो अस्कत की तुझ्या विणे तो पडता देखून तुझ आमकां वायटा विघ्नांतलो निवार आनी ह्या प्राचेताच्या काळार आमी धरलेले निर्धार अखेर पर्यंत पाळोवंक आमकां तुजी कृपा दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना आमेन इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप सदोमाच्या फुडाऱ्यानो सर्वेस्पराचे उतार ऐका गोमराच्या लोकांनो आमच्या देवाचे शिकवण्याक कान दिया तुमकां सुदुया नितळ जाया तुमचे कटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा आनीक वायट करिनाकात बरें करूंक शिका न्यायनीत सोदा कश्टतल्यांक आदर दिया अनार्थांक न्याय करूंक दिया विधवींचो पक्ष घेवन वाद करा येया उलोवया पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पदकां तमडी लाल आसल्यार ती हिमा परी धवी जातली ती रक्तवर्णाची आसलेल्यार ती खुपसां परी धवी जातली हांव सांगता ते आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतलो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात पूण तुमी इन्कार करून उपराटशात जाल्यार तलवार तुमकां ग्राशितली कित्याक सर्वेस्पराच्या तोंडान हे सांगला देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार श्लोक आपली जाल समकोन सरकी कर्ण घेतल्यांक देवाची चडवण हांव दाखयतलो आपली जाल समकोन सरकी कर्ण घेतल्यांक देवाची चडवण हांव दाखयतलो तुज्या यज्ञा विशयांत कसलींच सूख हांव लेखिना तुज्या होम बलियो सदांच म्हज्या मुखार सडत आसात तरी तुज्या घरांतलो अनेक फाटो लेगून हांव मागचो ना तुज्या हिनांतलो बोकडेय म्हाका नाकात श्लोक आपली जाल समकोन सरकी करून घेतल्यांक देवाची चडवण हांव दाखयतलो म्हज्या आज्ञा उसारूंक तुका कशें फुटवता म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वांटाचेर कित्याक तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेपारवा करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय श्लोक आपली जाल समकोन सरकी करून घेतल्यांक देवाची चडवण हांव दाखयतलो असली तुजी कर्तुवां आसता हांव उगू रावला म्हूण देवी तुज्या सारको म्हूण चिंता तुवें
जो कोण दिनवासनाचो यज्ञ भेटयता तोच म्हाका सन्मान करता. जो कोण आपणाची जाल समकोन सरकी करून घेता ताका देवाची चडवण हांव दाखयतलो. श्लोक. आपली साल समकन सरकी करून घेतल्यांक देवाची चडवण हांव दाखयतलो. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया. तुमची सर पातका तुमचे तावन हमटोवन काडा म्हणटा सर्वेस्पर. आनी एक नवे काळीज आनी नवे मन तुमचे तैर आसा. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्य. समी जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसां लागीं उलोवन म्हणालो, शास्त्री आनी फारिजेव मैजेच्या बसकेर बसोन आसात. देखून ते तुमकां सांगतात तें सक्कड तुमी करा आनी ते शिकयतात तें तुमी पाळा. पूण ते करतात तेच परी तुमी करिनाकात. कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी वावोवंक तांकानातले भोरे बांदून मनशांच्या खांद्यार ते चडयतात. पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेकून हालयनात. चोर आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्यार येराद्यान ते करतात. आपल्या कपालार वा बावळ्यांक बांदलेल्यो विंचणारी उतरांच्यो सामड्या पट्ट्यो ते रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंग वस्त्राचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. फेस्तां परबांनी पंक्तीर वय पयले जागे आनी सिनेगॉग सभेंत मुखल्यो बसका तांकां जाय. पेंटे सालांत लोकांन तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हळ्यार तांकां भारीच खुशी. पूण तुमकां कोणी राब्बी म्हणून उलो करचें नाका. कित्याक तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी समेस्त एकामेकाक भाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकात. कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सर्गार. मेस्त्री म्हणूनय तुमकां कोणी म्हणचें नाका. तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकोर जायचो. जो कोण आपणाकच व्हरतो करता ताका देव खालतो करतलो आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्त करतलो. सम्या जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचे न्हू. तुमी ह्या संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो मारी नाकात. म्हणून जेजू सांगता आसतना ताचो अर्थ न्ही आमच्या घराच्या पप्पाक आमी पप्पा डॅडी बाबा डाडा म्हजो बापय म्हणून आपय नाका म्हणून अर्थ न्ही. बगार आमी जाणा जायचें आमचो देव आमचो बाप तो आमचो जीव दातार. ताणें आमकां जिवीत दिलां आनी ह्या संवसारांत आसचे आमचे आवय या बापूय आमची वडिलां केवल टेम्पररी केवल क्षणीक आनी आमी ह्या संवसारांत शाश्वत न्ही. ಮೇಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಎಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ थंयसर आसा शाश्वत. दॅट इज परमनंट. दिस इज टेम्पररी. थंय सर्गार वता आसतना देव आमचो बाप जातलो आनी आमी ताची भुरगीं जावन ससनाक आमी जियेतल्या. देखून ह्या संवसारांत आसतना आमकां वय बरी शिकोवण दिवच्या खातीर फारिजेवां बरी शास्त्र्यां बरी आसले आमकां जायते ह्या संवसारांतय जायते इगर्जमतीचे वडीलांनी आसात. आनी त्या वडिलां मुखांतर आयिल्लो तो संदेश आमी आयका जाय. कित्याक ते मोइजेच्या जाग्यार आसात. ते मोइजेचें धर्मशास्त्र आमकां नियमशास्त्र बरें करून विवरसून सांगता आसतना वय जेजूची सुवार्ता बरी करून विवरसून सांगता आसतना हांवें आनी तुवें बरें करून चीत दिवन आयका जाय. आनी जर तर आमचो पवित्र आत्मा म्हणटा जर तर मोइजेन सांगल्या बरें थंयसर सांगनात या जेजून सांगल्या बरें सांगनात बगार तांचोच हे संत अभिप्राय ते सांगतात म्हण जाल्यार म्हाका न्हू. देखून करेस्माच्या काळार प्राचिताच्या काळार आमी चड आनी चड मागणे उपवास प्राचीत करतना मौनपणांनी नियाळ करीचय. पवित्र पुस्तक आमी वाचीचय आनी जे कितें सत जे कितें देवातावनीचो संदेश तो आमच्या जिवितांत आमी आमचो करून घेवन त्या प्रमाणे आमी जियेचय.
जसे आमचे वडील जर तर स्कांदलाची जिणी जी येतात तांची देख आमी घेवची न्ही या तांचो पाटलाव आमी करचो न्ही देखून जेजू म्हणटा ह्या संवसारांत कोणूच तुमकां राब्बी या मेस्त्री जावन आसो नजो म्हणजे आमकां ह्या संवसारांत खंडी जावन शिक्षक आसतात गुरू आसतात त्या गुरूक शिक्षकाक आमी गुरू शिक्षक म्हणून आमी आपयता आमी मानात एक वय मानात एक बाप या मानात एक वय दोतोर म्हण कोणाक आमी आपयता कित्याक संवसारांत आमी तशें आपयचें पडटा तें तांचें शीर्षक तें तांचें थकलें नांव पूण आमच्या काळजांत आमच्या मतींत आमकां दृढ विस्वास आसूंक फावो की जेजू एकलोच आमचो राबी जेजू एकलोच आमी मेस्त्री ताचे बरी मात्र आमी जावंक अशें जाय ह्या संवसारांत मोगाचे न्हू थोडे जाण सोदोमाच्या लोकां बरी घोमोराच्या लोकां बरी जिवंक साध्य आसा देखून आयच्या पयल्या वाचमांत इसाया प्रवक्त्या बुकांत सर्वेस्पर देव म्हणटा सोदोमाच्या लोकांनो गोमोराच्या लोकांनो तुमी नाश जातल्यात कित्याक जर तर तुमी विधेय जायनात आयकनात तुमी नाश जातल्यात पूण आयकशात जाल्यार वय तुमी बऱ्यांतले बरें फळ तुमी बेळें तुमी लुवंक शकतल्यात वय मोगाच्यान आमी विधेय जायची आमच्या देवाक आमी विधेय जायची आनी देवाक बाबा आपा बापा म्हूण आमी आपयचें आमी घालतें जायचें जेजूक मात्र आमचो खरो सासनीक राब्बी मेस्त्री म्हणून आमी वळखून घेवन ताचे भशेन जावंक आमी प्रयत्न करीत तेन्ना आशिर्वादां वयर आशिर्वादां बेसांव वयर बेसांव आनी विशयी जावं संपूर्ण तरान मोगाच्यान आध्यात्मीक वाडवड आमची जातली देखून आमकांच आमी उंड्या आनी वायना सवें सर्वेस्पर देवाक भेटोवन दिवया आनी भेटोवणेचें गीत आमी भक्तीपणी गावया. गीत नंबर C7 C7. पोप सीता बापा हो बुंडो गोवासो पोप सीता बापा ही वायनाची का आमी तुका कान घे तू सर्गीच्या राया आमची ही कानी भेटयता वास्तुका मोगाची भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानकरी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसपेच्या दावाक सर्वेस्पोर म्हणून घे मोगाच्यान आमच्यो सगळ्यो गरजो आनी त्या समा ह्या कालसेंत ह्या दाकारोसा सवें देवाक भेटोवन दिवया आमकांच आमी ह्या उंड्या सवें देवाक भेटोवन दिवन भक्तीपणान आमी हे मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवया. दयाळ बापा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जावन तूं आमकां पवित्र कर संवसारीक खोटेपणांतली आमकां धुवन काड आनी पास्क परबेच्या समयार सर्गींची देणी घेवंक आमकां पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां तुज्या भुरग्यां तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो आमच्या वनवण्यो दामून तुजी साकरी करूं निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बोळान देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय
ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत ती समर्पोवची. म्हज्या सम्या, म्हज्या देवा, तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी खाराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या, म्हज्या देवा, भावार्थाचो घोट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपण वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर. जय क्रिस्ता जय जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो वंड आनी सडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्यावरी सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्त यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त आमी उडास करया. बापा तांकां तुज्या इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजेतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धनभूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत जेरुसलेमाचो सांत सिरील, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फर्नांडमेंट्स यासविडीच्या त्या माटतेर सांता भक्तां सांगाता सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येजय. सदोम गोमोराच्या लोकां बरी देवातावन आमी पयसरान अशीं बगार देवाक आयकून देवान दिमच्या आशिर्वादां जडचें तसलें जावच्याक भक्तीपणी आमी मागोया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्तान तुवें तुज्या धनभुतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही म्हूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवाताचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसूं. माय मग असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. शालो.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ताची कूड ताणें मोडली ताणें रगत ताणें वारयलें आमकां सासणीक जिवीत दिवच्याक ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवणें मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितरचे भाग म्हाका फोना पुढच्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D41 D41. तुका सेवच्या काळीजे अत्रेता मोगाळ सोम्या जेजुराया. ये तूं म्हज्या काळजांतल्या दादोस तूं कर येण्यान तुज्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वादीक इश्टा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वादीक इश्टा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या. काळजांत आयिल्ल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. अर्गां तुका समियान जेजू. अर्गां तुका समियान होगळाप जेजू. तुका समियान जेजू. होगळाप तुका समियान जेजू. म्हज्या काळजांत तूं ये. काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं राव. म्हज्या काळजांत तूं राव. म्हाका तुजे थंय म्हाका तुजे थंय संपूर्ण तरान एक कर. संपूर्ण तरान एक तूं कर. जावन आसाय खरी दाखवाल. खरी दाखवाल. हांव तुजो फांटो. तुजो फांटो. तुज्या कृपे देण्यानी कृपे देण्यानी म्हाका फळां बरीत कर. फळां बरीत कर. तूं म्हजो मेस्त्री. तूं म्हजो मेस्त्री. म्हाका चड आनी चड म्हाका चड आनी तुजे चड सारको कर. सारको कर. सर्गीचो देव बाप देव बाप. म्हजो खरो बापय खरो बापय. त्या म्हज्या बापा सारकें जावंक सारकें जावंक म्हाका तूं फावो कर. फावो कर. अर्गां तुका जेजू. अर्गां तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. जय जय तुका हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. प्रार्थोया. कणवळ्या बापा तुज्या जेवणान तुवें आमकां दोशी केल्याय ताचे वरवीं आमकां निरंतरी तुजो आधार मेळोवन दी. ह्या प्राचिताच्या काळार आमी घेतलेले ते निर्धार व्हडा उमेदीन ते पाळूंक आनी तुज्या पुनर्जिवंतपणांत भागीदार जावंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोव मोगाच्यानो दैवीक लोरेत्र मंदिरांत थंयसर वस्तीर तेरासा प्रेस्तारा सांजेर 6 वरार प्रारंभ जाता. तुमी येया आनी आयतारा दनपारां पर्यंत आसता 20th to 23rd of March. तुमी येया आनी विशेष आशिर्वादान जोड घेया. सोनवाराची एका दिसाची रितेर तरी खंडीस कळनाकात. ह्या दिसांनी तुमच्या भुरग्यांक सांगाता तरणाट्या सांगाता या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आनी तांच्या परिशे खातीर विशेष तरान आमी सांगाता मेळोन मागणें करया. वसोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जेजू सोम्या आतां पातकार रडता. जिणी बदलू खंडीत निश्चय करता. बोगोस म्हाका जेजू तुजी काकूत मागता. पातकां म्हजी आयच्यान सोडता.
खंडी सोळता मोगाळ पुता सोवे औकवार मोरी आशीर्वादी आमकां बघे येऊन कृष्णाचे करुवे नेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.